गोंय पुलिशेंतले पुलीस अधीक्षक विश्राम बोरकार हांची एगमूक एडरात IPS अधिकारी म्हूण निवड जाल्या। बोरकार हे राजभवनात राज्यपालांचे ADC म्हूण नियुक्त आसा। ह्यान पयलीं उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक, भ्रष्टाचारी विरोधी पथकाचे अधीक्षक, येरादारी विभागाचे अधीक्षक, क्रायम ब्रांचाचे अधीक्षक तशेंच मुख्यालय अधीक्षक म्हूण जबाबदारी तांच्यांनी सांबाळ्ळ्या। भारतीय तटरक्षक जहाज C-158 दर्यांतल्यान वचपी प्रवासी जहाजांतल्यान मेक्सिकन प्रवाशाचो वाटायलो जीव। त्या नागरिकाक काळजाचो आताक आयिल्लो। सोमारा सांजे वेळार घडिल्ली ही घडणूक। अस्नोड्या घराचे पाके दुरुस्तीचें काम करपाक आयिल्ल्या कामगारान घरांतले 4.5 लाखांचे भांगर चोरले। ह्या प्रकरणात कोलवाळे पुलिसांनी दुबावीत तन्वीर कलीम अहमदाक घेतलो ताब्यांत। गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय आनी पक्षाच्या अधिकाऱ्यांनी नागरिकां बरोबर दक्षिण गोंयच्या जिल्लो हॉस्पिटलाक दिली भेट। ह्या हॉस्पिटलांतली सगळीं प्रलंबीत कामां 30 मे मेरेन पुराय करपाचो आदेश मुंबय उच्च न्यायालयान दिला म्हूण विजयान दिली म्हायती। गोंयचे खुबशे जाण इग्नू विद्यापीठांतल्यान शिक्षण करता पुराय। इग्नू विद्यापीठाक लागून हर घर ग्रॅज्युएट उद्दिश्ट साध्य करप शक्य, मुखेलमंत्री सावंताचें म्हणणें। महाराष्ट्र सरकारान मंगळारा आपयल्ल्या खासा विधिमंडळाच्या अधिवेशनात मराठा आरक्षणाचे विधेयक एकमतान केले मंजूर। महाराष्ट्र सरकारान मराठा समाजाक 10% आरक्षण केले मंजूर। हणजुणे दर्यादेगे वयल्या बांदकामा विशीं मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांची आमदार मायकल लोबो, डिलायला लोबो आनी वेवसायिकांनी घेतली भेट। पंचायत सचिवांचे चुकीक लागून जाल्ल्या समस्या, बांदकामां कायदेशीर आसत तर सरकार ती वाटावपाक करतलो यत्न म्हूण मुखेलमंत्र्याचें उतर। गोंय विद्यापीठाक 100 कोटी रुपया जाल्या मंजूर आनी 200 कोटी रुपया मेळपाचे आसात। 300 कोटींचो प्रस्ताव केंद्राक सादर केल्लो म्हूण मुखेलमंत्र्यान दिल्या म्हायती। बोंगीर तेलंगणा हांगसर भाजपाच्या विजय संकल्प यात्रेत गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांच्यांनी घेतलो भाग। स्थानीक भाजप फुडारी आनी पदाधिकारी आशिल्ले हजर।